आयच्या तियात्राचो हांगा चीफ गेस्ट आसा. हांव त्या चीफ गेस्टाक स्टेजीर आपोवंक सोदतां. तो सगलो लंडन सान आयलेलो आसा. बाब एंड्रू टेक्सेरा लागीं हांव मागतां ताणें माचयेर येवंक. एंड्रू टेक्सेरा तो लंडन रावता. ताची हांव थोडीच वळख तुमकां करून दिता. तो एक सोशल वर्कर, तियात्र लवर. ताणें पिक्चरूय काडलेले आसा. तो प्रोड्युसर आनी मुखारूय फुडें तो जायते तियात्र पिक्चर काडूंक सोदता. सो तो एक ल्हानवीक मनीस. सो ताणें आमकां भरपूर सपोर्ट केला. आमकां ताणें एक फुल पाकडी दिवंक आमकां आदार दिला आनी ताणें लकी प्रायज दवरलेलो आसा टिकेटीचेर, कॅश प्रायज 100 पावंड. हांव मागतां आयच्या डायरेक्टरा लागीं मॅथ्यू आराचे लागीं स्टेजीर येवंक. सगल्यांनी ताका ताळयो पेटच्यो. तांकां फॅसिलेट करपाक आमी ताका सगळींच वळखतात आनी तो सगल्या तियात्रांक आदार करता. तो आमचो कोणूच न्हय पूण आमचो कास्की, आमचो ऑलरावंडर, सगल्या टायमार आमकां सपोर्ट करपी ग्रेग कार्वालो लागीं मागता स्टेजीर येवंक आनी तांकां फॅसिलेट करूंक. पहला लागीं मागता मातशें माचयेर येवंक आनी आमच्या बाब मॅथ्यूआक फुलांचो बुके दिवंक. शनायसा बाब एंड्रू तुवें फुलांचो सो बाब मॅथ्यूआ लागीं लागता दोन उतरां उलोवंक. पयले सुवातेर हांव तुमकां सगल्यांक सॉरी म्हणटा, कित्याक जो टायम आमकां दिलो तियात्र सुरू करूंक तो तियात्र टायमार सुरू जावंक ना. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनो, एक्चुली आमी येयत जाल्यार 2-2.5 वरां हिंगा पावता, पूण आमकां आयज थोड्यांक 3 वरां लागलीं, थोड्यांक 3.5 वरां लागलीं, कित्याक ट्रॅफीक खूब आसलें आनी हेकाच लागून हो वेळ टायमार हो शो आमकां सुरू करूंक मेळोंक ना. देखून आदींच फुडें तुमचे लागीं हांव पयलीं म्हज्या नांवान, म्हज्या आर्टिस्टाच्या नांवान तुमकां तुमचे लागीं माफी मागता. दुसरी सोय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनो, ही आमची कोंकणी भास फुडें वतली जाल्यार आमचो एकवट चड गरजेचो. जो एकवट आसा जाल्यारूच आमची ही कोंकणी भास फुडें वचोंक शकता. बाय आसती जाय तो लोकच घेता शो ऑर्गनायज करपाक, ताजे सांगाताक जाय दुसरे वांगडी आसा. सो तांकां तुमची आदाराची गरज. सो तुमचे लागीं सगल्यां लागीं मागता हांव, जेन्ना म्हजोच न्हय पूण पयले फावट बाबा आगोस्तान तो ह्या तियात्र आयलो, भरपूर लोक जालो, म्हज्या तियात्राक तुमी जायतो आदार दिलो. कोणाचोय तियात्र हाडलो, कोणेय वास्किनान हाडो, तुमच्या वांगडे कोणें हाडो, एकामेकाक आदार करात आनी आमची कोंकणी भास जिवी दवरात. कित्याक तुमकां खबर आसा आमच्या गोंयांत गोंयकारपण आनी चड उरोंक ना, दिसान दीस सोंपता. सो आमचें गोंयकारपण, आमची कोंकणी भास सांबाळूंक आमच्या जातीन आसा. देखून ती भास आमी सांबाळपाक हे भाशेन तियात्र ऑर्गनायज करतात. तेन्ना म्हाका दिसता तुमकांय उमेद येता आसता तियात्र पळोवपाक. जेन्ना कोणें ऑर्गनायज केलो जाल्यार त्या बायपास वावुरता ते भाशेन ताका तुमचो तेंको दिलो जाल्यार वो दुसरे ताच्या सांगाती वांगडी आसा ताकाय तुमचो आदार दिलो जाल्यार हे भाशेन आमची कोंकणी भास फुडें वचत रावतली आनी आमी मरोसर आमची कोंकणी भास जिवी शकतली. देखून सगल्यांक तुमकां हांगा तियात्राक आयलेल्यान काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. ही म्हजी दोन उतरां तुमी आयकली म्हणून आनी उरलेली आनी दोन उतरां उरल्या ती मागीर हांव उलयतलो. देव बरें करूं. Thank you Matthew बाब. एंड्रू लागीं मागता तूंय आमच्या ऑडियन्साक दोन उतरां सांगूंक. सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेले देव बरें करूं म्हणटा. हांव तुमकां थोडीं उतरां शेवटिपाचो म्हणल्यार सगळीं पास्किनांनी उतरां शेवटिल्यात आनी तुमी तीं जिखोवन दवरल्यात. हो पयलो भाग पयला तसो आतां दुसरोय भाग पळोवचो म्हूण सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. Thank you Andrew बाब. हांव thank you म्हणूंक सोदता युनायटेड गोवन लेस्टर कम्युनिटीच्या नांवान आयच्या डायरेक्टर मॅथ्यू बाबाक, एंड्रू टॅक्सेराक, तुवें आमकां जायतो आदार दिला, ग्रेग, ग्रीना, सगल्या आर्टिस्टांक आनी म्युजिशनाक हांकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा चड आदार दिल्ल्या म्हज्यो टिकेट्यो सेल करूंक. हांगा लेस्टर गांवांत टिकेट्यो सेल करपाक व्हेरी डिफिकल्ट, कित्याक आमी सगळीं शिकोडलेलीं आसात आनी आमकां लायक गोंयकारां दिसती पडल्यार पासून तूं गोंयकार रे म्हणून आमकां विचारूंक पडटा आनी तांच्या गोंवट्यान आमी ह्यो टिकेट्यो घालून इकतात. सो ह्या फुडें अशें करिनाका, तियात्र आयलो की ना तुमी आमकां फोन मारून आमकां सपोर्ट करात की आमकांय उमेद येतली लायक फ्युचराक आनीक तियात्र ऑर्गनायज करपाक. पूण हांव तुमकां कालसान तान देव बरें करूं म्हणटा. Nancy Fernandes, Selvia Mascarenhas, Roy Dias, Rudolph and family, Nasir Sheikh, Oscar D'Souza, तुमी सगल्यांनी म्हाका टिकेटी इकपाक आयज आदार दिला. Thank you very much. आनी तुमी जण एकल्यान एक एक टिकेट काडून तुमी आयज हांगा आयल्यात, म्हाका आदार दिला, तेका लागून हांव तुमकां कालसान तान देव बरें करूं म्हणटा. आनीक एनावन्समेंट आसा, 2 नोव्हेंबर आमी एक इव्हेंट करतात, विंटर लेस्टर गोवन फिएस्टा. सो सगल्यांनी हे इव्हेंटाक येवचो आनी हो आमी इव्हेंट सक्सेसफूल करुया. आमचे मदें एकलो ऑस्कर डिसोजा भाव आसा, मातसो तो उबो रावचो. ऑस्कर डिसोजा, ओके, मागीर बी तो वॉशरूमाक गेला आसतलो. ताचे एक आमचो गोंयकार भाव तो तियात्राचो खूब मोगी. सो ताची हांगा 2 सबवे आसात, एक ऑल्ड बी LE2 5BF आनी एक विंगस्टन LE18 JX. जरी तर तुमी शॉपिंगाक वेतात वो ते सायडीन क्रॉस जातात जाल्यार ह्या भावाच्या शॉपार तुमी वयची आनी ताका आदार दिवचो. सो आमी आमच्या गोंयकारांक वयर काडुया. सो ताका तुमी सदांच तुमचो सपोर्ट दिवचो. दुसऱ्या शॉपाचेर वचनाका, सबवेयानूच वचात. Thank you very much. आतां आमच्यो हावजी जातल्यो. हांव मागता बाब एंड्रू लागीं ओ Jocelyn, anyone can come. हांव सोजमता तुमी हावजी घेतल्यात आसतल्यो म्हणून. Thank you मॅथ्यू.